भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांभाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाक आज आम्ही अर्घा दित असताना भोव अपूर्वायची एक बसवणी साम चॅप्टर 145 वर्स 18 नव्या दिसाची बसवणी जावन आसा. आज आपणाक उलो मारतल्या समेस्ता काळजातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. ह्या सकाळच्या वेळार उतार म्हणटा की देवाचे आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आज त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. सकाळच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे धांपया. जे कितें आमच्या जिवितान ताणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितान तो करता. ताणें आमच्या जिवितान जायती अद्भुतां अजापां आशिर्वादां देंवयलात. ताच्या अगणीत कृपे खातीर आमी ताका अर्घा दिवया. आमी ताका स्तुती करया. आमी ताका वाकणया. आमी ताका दिनवासया. कित्याक तो दयाळ मोगाळ आनी काकूदार जावन आसा. ताचो विस्वासी मोग सदांच तो आमचे दाखोवन आसा. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाकणटा. सोम्या जेजू हर एका दिसा तुज्या रक्तान आमकां दुर्नितळ करचे खातीर तुका आमी अर्घा दिता. पवित्र आत्म्या तूं आमचो शिकोणदार जावन आमच्या संगत रावून आमकां आदार दिवच्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज देवाचें तर म्हणटा साम 121 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखता. कित्याक वायटपण देवा थंय ना. देवा त्या शिकून बऱ्यापणाचे आशिर्वादाचे कृपेचे जावन आसा. कित्याक देव बरो आनी ताच्या भुरग्यांच्या जिवितांत तो बरेंच तो करता. कश्ट आयल्यारी दूख आयल्यारी इरार आयल्यारी बेसर आयल्यारी हस्कत आयल्यारी देव आमच्या पक्षान आसा. हे चिंते नाकात की आमचे जिवीत कश्टानच वेते आसा देव काय आसा ना. हर एक कश्टान आमकां देव शिकयता. पळय आमच्या मग जेजूची जिवीत एक घडी भर जेजूच्या जिवितांत हर एक दिसा फारीच्यो शास्त्री सकयल घालूंक पळयताले. हर एक वेळा ते केणटाले. ताचे दोळो दवर नासताले. ते बरें केल्यार देवस्थानाच्या बळान तेणें बरें केलें. ह्या संवसारांत कितलें बरें आसल्यार तितलेंच वायटपण आमचें जैत वर्ते आसता. कित्याक वायटपणाची सकत बरेंपण पळोवंक जायना. वायट कोण एकलो देवसार एकलोच तो ताची कामां हर एक घडी वायट करची नाश करची विबाड करचे. बरें करता आसतना तुमकां दुखता की कोणें वायट म्हणलें वयर जालां हांवें कोणाचे पयशे खावं ना. हांवें कोणा वायट करूं ना. हांवें अन्याय करूं ना. हांवें ताका सकयल घालूं ना. हांवें ताका बरेंच केलां
म्हज्याच बसचें ताका जेवण दिलां, एकच सांगात हांवें बसलें हांव, एकच सांगात हांवें उठलें हांव, हर एक तेजे घरचे हांव पावला या पावली. आज तो मनीस म्हजेंच नांव पाड करता की हे आमच्या जिवितान हर एक घडी असले कठीण आयिल्ल्या वेळा आमकां तें भोगता, आमकां दुखता. कित्याक आमकां काळीज आसा, आमी एक मनशाचें रूप घेवन आसा, त्या खातीर आमकां दुखता. जाल्यार जेजूचें जिवीत पळय, एक घडी पळयलें वयत जाल्यार हर एक घडी फारीच्यो शास्त्री ताचेर नदर लावन रावले. कितेंय बरें करतात जाल्यार शाबत दिसा केलें तुवें अशें केलें, तुवें तशें केलें. एक हर एक घडी एक केन्नेची उतरां जेजूच्या जिवितांत जेजून खंयचेर ध्यान दवरा. जेजून एकच चिंतलें की जैताचो मुकूट म्हाका आसा, तो मुकूट हांवें जोड घेवची जाल्यार हांवें शांत रावंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक निमाणी घडी त्या क्रुसाच्या मरणा पर्यंत, त्या काल्वारीच्या क्रुसाचेर जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात ते नेणात. बापा तांकां बक्षी कित्याक म्हळ्यार ती अंधकाराच्या सक्तेची उतर आयकोन आसा, ती अंधकाराची सकत काळोखाची पदवी म्हळ्यार देवसराची नाड, ते देवसराच्या नाडीची उतार ती आयकोन आसा. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हणल्यार ते नेणात. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जिवितांत आमी इतलेंच करूंक जाय. जैत आमकां आसा, सुटका आमकां आसा, आमकां देव एक ना एक दीस त्या पावंड्याचेर पावयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जें कितें आमच्या जिवितांत आसा हर एक घडीता आमच्या जिवितांत आमी डिलीट करूंक जाय. जें कितें तूं बरें करता आसतना, हेरांक आदार दिता आसतना, उपकार करता आसतना, जें कितें तुज्या जिवितांत आज जें कितेंय तांच्या तोंडाद्वारी तांचे द्वारे कितेंय आयकोंक मेळटा, सोड. तुका जैत आसा म्हणलें उडास कर. परतून पळय म्हणजे आज आयची बासुणी 9व्या दिसाची बासुणी जावन आसा. Psalm 145 verse 18 म्हणटा की आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पावस सदांच लागीं आसा. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत तूं आज त्या सुम्या उलो मारताय. कितेंय कश्ट आसूं दी, कितेंय दूख आसूं दी, इवन खंयची सकत तुजें जैत वतोन तूं चिंते जावं नेवर, देव तुज्या पक्षान आसा. तुजो आनी म्हजो भावार्थ आज त्या सुम्याची थीर दवरया. कोणी तुका सकयल घालून पळोवं दी, कोणी तुका वायट करून चिंतूं दी. जावं तुवें बरें करता आसतना केन्नेची उतरां तुका आयकून मेळोवन दी. तूं बरें करचें सोडी नाका. त्या सुम्याचेर विस्वास मुखार चल, कित्याक आपणा लागीं उलो मारतल्या सदांच तो लागीं आसा. पळय म्हज्या मोगाचेर मार्क चॅप्टर 10 वर्ड्स 46 to 52 म्हणसर जेजू आनी अशें जेजू आनी ताचे शिश्य येरिको तावन पावले. येरुके येवन पावले उपरांत येरिको तावन आपल्या शिश्या सांगता तो भायर सर वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गादेगेन बसून भीक मागतालो. वर्स 47 नासरांतलो जेजू त्या वाटेन येता म्हूण आयकत आस दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हण तो व्हडल्यान बोबमान मारूंक लागलो. वर्स 48 सबारांनी ताका तोंड दाप म्हणून बेश्टयलो, पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून आणखी व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मारूंक सुरू केलें. वर्स 48 सबारांनी ताका तोंड दाप म्हणून बेश्टयलो, पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हूण तो आणखी व्हडा ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. वर्स 49 तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस क्रुड्याक आनी आपोवन म्हणाले धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. आज तुजे कितले समस्या आसूं न्ही, तूं धैर्य घे, कित्याक जेजू तुझे मागणे आयकते आसा. जेजू तुज्या बगल्यान आसा. जेजू तुज्या सांगात आसा. जेजू तुज्या कुशीन आसा. कित्याक आज तो तुका आपयते आसा. कित्याक कुरड्या बार्तिमेवाचो आवाज जेजूच्या कानार पडले आनी म्हण ताका आपया. आज जेजू कितें तुवें मागलें, कितें तूं मागणें करनासा, इतले दीस कितें मागणें करनासा, आज जेजू तुका आपयता. कित्या खातीर आपयता? जेजू म्हणटा पुता आज तूं पवित्र जा, आज तूं नितळ जा, आज तूं सुटका जोड घेते, आज कोणा बोगसून बोगशी, आज पवित्रपणान जिये. आज प्रत्येक तरा कोणाचे राग आसा सण सोड. कोणी तुका सकयल घालून दी, कोणी आडपाय दिवन दी, अन्याय करून दी, बरें करता तुजें नांव पाड करून दी,
तूं भियानाका कित्याक म्हज्या जिवितांत तशेंच जालें. आज जैताचो मुकुट हांवें जोड घेतला. त्या खातीर शांत राव. कोणीय तुजेर कोर्ट केस करूं दी, कोणी तुका अन्याय करूंक येवं दी, हांव तुज्या पक्षान आसा. कित्याक ह्या सगळ्या वस्तूचेर हांव जैत वर्णत आयला. ह्या सगळ्या वस्तूचेर हांवें जैत जोड घेतला. त्या खातीर हांव तुज्या सांगात आसा. कोणाक कश्ट भोगला ताका मात्र कश्टाचें मोल कळटा. कोणाक कांटो तोपला ताका मात्र कांट्याचें दूख कितें म्हूण कळटा. त्या खातीर तुज्या आनी म्हज्या जेजूक हें सगळें कळटा. कित्याक ताका जर्मान मारलो, ताका थिंपी उडयली, ताका नालिस्कायची उतरां उलयली म्हज्या मोगाच्या न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा म्हाका कळटा पुता, म्हाका कळटा. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आयला दुबळ्यां खातीर, हांव आयला पिडेस्तां खातीर, म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर ताणें खावणें जल्म घेतलो, दुबळ्या मदें तो रावलो, सुंकागारांनी सुंकागाराच्या सांगाता तो जेवलो खेलो, पात्यांक तो मेळ्ळो, कुरड्यांक ताणें दिश्ट दिली, कोडकारांक ताणें हात लायलो, कोड म्हूण ताणें पळोवना त्या कोडीक ताणें हात लायले आनी म्हणूंक लागलो की हांव आयला पिडेवंतां खातीर, हांव आयला. ही आज म्हाका तुका जेजू शिकयता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी शुभ वार्ता कशें प्रगट करची, शुभ वार्ता कशी दिवची, मोसरान न्ही, रागान न्ही, वायटपणान न्ही. आज आमी ह्या असल्या पिडेस्ता लागीं, आमी ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू आज दुबळ्या धाकट्या लागीं, आमी ह्या आज कश्ट जाल्या लोकां लागीं, आज भारतीय जेजू म्हणटा की आपूण ताका मुखार हाडा. आज जेजूचे शीस म्हणा लागी उठ धैर्य घे, तो तुका आपयते आसा. म्हज्या भाव भयणींनी तो तुमकां आपयते आसा. कित्याक आज तुमच्या पक्षान तो उबो आसा. तो तुमकां ताका सोडी नाका. ताच्या थंय एक जावन रावा. भावार्थ तुमचो उपसाया, भावार्थ तुमचो गट करा. एक भावार्थ आसतो वयस जाला, एक सासवाच्या काणयेंतलो भावार्थ असो वयस जाला, तूं तिच्या रुखार दर्या दसून पड म्हणला तो पडटालो. 100% भावार्थान मागा. 4 घंटे मागणे घेवन भावार्थ नासतना तेच गाळी शिराप आसच्या बदलाक आज भक्तीपणान 1 घंटो मागणे करा. तांतू तुमची जिवीत बांदून येतले. आज सर्गीची रास तुमी जण घेतल्यात. कित्याक त्या सुम्या थंय एक जावन तुमी रावूंक जाय. त्या सुम्या थंय बळवंत जावन रावूंक जाय. तुमी हाताक घाल्ली कामां तो जेजू पावता पावयतलो. साध्य म्हूण तुमी चिंतल्यात. आज भावार्थान घट राव, तूं परतून साध्य करतलो. जेजू तुमच्या सांगात आसा. परतून तुका वयर उबारतलो तो जेजू तुज्या सांगात आसा. एकच ताचे थंय रावन तुवें बळवंत जायचें. जुवांपण शुभ वार्तांत 22:15 वळी आमकां 4 म्हणटा की जुवांपण शुभ वार्तांत 22:15 वळी 4 आमकां भोव आपुरबायेन म्हणटा की त्या सुवातेर कित्याक म्हजें थंय रावन तुमी बळवंत जावंक जाय. एक वेळार तुमी म्हजें थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचें थंय एकवटून रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावले खेरीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हज्या थंय एक जावन रावले खेरीत तुमी फळ दिवंक शकना. म्हजें थंय एक जावन रावल्यार मात्र तुमी कितेंय करूंक शकतात. म्हज्या भायर कांयच जायना. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया. हे गायनांत आमी भाग घेत आसतना त्या सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. ताका अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया, ताका आमी धेनवास या. आनी 2 टेस्टमनी आपुरबायची टेस्टमनी आयकून आमचो भावार्थ घट करा. जेजू थंय प्रकाशांत न्ही, खंयच्या मनुश्य कुळांत न्ही, जेजू थंय तुमचो भावार्थ घट जावं दी. म्हज्या जिवितांत कितले कश्ट आयले म्हज्या मोगाचे न्हू, हर एक कश्टाच्या वेळा हांव सुम्या थंय एक जावन रावता आनी चड मागणें करूंक पावता. 2 टेस्टमनी आपुरबायची आयकुया. तुवें केलां सुम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत. तुवें केलां सुम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सुम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताची थंय संतोश पावता. रसनीक म्हाका उंच उबारता,
वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्नेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतरळ पाताळ सर्ना वार्ता आनंद सोम्या तुझो गाजता सगळी सृष्टी म्हाका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतरळ पाताळ सर्ना वार्ता आनंद सोम्या तुझो गाजता म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्नेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्नेक म्हाका सुबारता वैभव ताचो प्रगट जाता हांव जॉयलीन बँगलोरतान उलोवन आसा देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकाराक साक्ष दिवंक आशेता हांव एका IT कंपनींत काम करन आसा आनी डिसेंबर 2022 म्हणसर हांव एका प्रोजेक्टाच्या वयर काम करन आशिल्ली सर बऱ्या रितीन चलोवन आसतना बजेट इश्यूज वरवीं हांव काम करन आशिल्लें लॉंग टर्म प्रोजेक्ट एंड जालें हांव नव्या प्रोजेक्टाच्या सोदण्यार पडली हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली आतां म्हाका एक बऱ्या प्रोजेक्टाक ऑनबोर्ड केला आनी हांवें चिंतलेचें की बरें रोल म्हाका त्या प्रोजेक्टान फावो जाला इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता तशेंच म्हज्या गरजांक मागयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हांव मीरा हांव उडपीतान उलयतां म्हाजे 3 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां टेस्टमनी दिवंक गड्याय केल्याक बक्षणे मागता म्हजो हात मस्त दूख उठलो बावळो वयर सकयल करूंक जायनासलो मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें मागीर ते वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करते रावलें म्हाजो हात बरो जालो मागीर परतून म्हाका एक फाटीच्या कण्यार गुळो येवन बसलो परतून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें रिपीट करनाशिल्लीं तिसरी टेस्टमनी म्हाका जोर तकली गोळ तकली दूख आशिल्ली उठोवंक जायनासलें 5 दीस उठोवंक जायनासलें परतून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें रिपीट करनाशिल्लीं आतां हांव बरी जाल्यां म्हाजी तकली गोळी ना सगळें देवान म्हाका बरें केलां हांव काळजांत देवाक अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 5 भासोनी हांगासले जण एकले आमी उसारया आनी परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता पवित्र आत्मा आमकां चलयता ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 तो तुमकां शिकयता पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें त्या दाळाक खंय उबें रावचें कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता आतां म्हणया
पण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडासां हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2:7. तो तुमचे कडेन उलयता, पवित्र आत्मो तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता. ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक. जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10. पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्या, कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव बेनेडिक्टा कुटिना. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. आमचो गांवांत गरजक आशिल्लो सुमार 1.5 वर्स हांव विकीचें म्हूण चिंतलें. सुमार कस्टमर येवन गेले. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें. गेल्या त्या म्हयन्यांत आमचो गरजगो बऱ्या मोलाक विकून गेलो. हांव काळजांत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसां वावरांत जैत मागता. जिजून उपकारा वयर उपकार म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक केल्ल्या काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका समियान जिजू, होगळाप तुका समियान जिजू, महिमा तुका समियान जिजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एडवर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या बायलेची देवान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या बायलेक मस्त वर्सां एसिडिटी आशिल्ली. एसिडिटीन मस्त उलवळटलें. व्हडल्या व्हडल्या स्पेशलिस्टाची वखदां आमी केल्लीं. कांयच बरेपण जावना. वखदां मात जेवचें आशिल्लें, बरेपण कांय मेळनातलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी आमी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आशिल्ल्यान आनी आमी 3 वेळेच्या मागण्यांत भाग घेवन आशिल्ल्यान आतां ताका मस्त बरेपण आसा. आमी देवाक अर्गां दिता. दुसरें जावन आसा म्हज्या पुताची साक्ष. ताका विशेश चेस्ट पेन आशिल्ली. सुमार तेमच्यान वखदां केलीं, कांय बरेपण नाशिल्लें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन गेलें आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते रिपीट करनाशिल्ल्यान तूंय आमच्या सांगाता मागण्यांत भाग घेतलो. आतां ताका मस्त बरेपण आसा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचो आमी उपकार बावडटा. देव तांकां मस्त बरें करून दी म्हूण आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया आयच्या दिसा तुमच्या जिवितांत सलवणी आयल्या जावं फ्रो, तुमच्या मनशान घात केला, अन्याय केला जावं फ्रो. आज हे पयली भासोणी आमकां नव्या दिसाची आज बो अपुर्व्या नियाळ्या. कित्याक बार्तिमेक आपयल्लो जेजू तुका आनी म्हाका आपोवन आसा. त्या कश्टांतावन, चिखलांतावन, अन्यायातावन, अनाहुतांतावन वयर उबारच्या खातीर तो म्हाका तुका निवारून आसा. आयच्या दिसा आयज जेजू सांगाता तुमी कर्ज करा. संत भक्ताचे मोरयेमयचो आदार आमच्या सांगाता आसा. आज माग्या आम्हा सर्वां खातीर तीच आमची मोरी माय, तेच आमचे संत भक्त आमच्या खातीर विरवणी करते आसात. मोगाळा जेजू आमच्या जण एकल्यांची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. कोण सुमी आज आयसीयूंत आसा धन्या, वेंटिलेटर आसा सुम्या, पिड्यान वळवळटा आसा सुम्या, कोणाचें ऑपरेशन आसा सुम्या. आज कश्ट जाल्यार तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. बार्तिमेवाक तुवें आपयलें आनी बार्तिमेच्या दोळ्यांत दिश्ट दिवन तुवें पाटी धाडलाय. आज आमकांय तुवें आपयलें, बरेपण दिवनच तूं पाटी धाडटलोय सुम्या. तो भरवोसो आमकां आसा, त्या खातीर तुज्या उतराचेर भरोसो दवर आमी हांगा उबे रावला जेजू. आमी अस्कत आनी चंचल मोतीची जलारी तूं बळवून देव. तूं केदीच आमकां सांगचेत आसलो आनी सोडचेत आसलो न्हयसू न्हय. तुका जावं अर्गा, वाकणी, स्तुती आनी होगळाप. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष अनाउन्समेंट हांवें सांगलें की ह्याच शुक्रारा डिवायन स्प्रिंग्स कार्मेलाइट फादर्स रिट्रीट सेंटर शेलीम लोलियम गोवा, शेलीम लोलियम गोवा. त्या सुवातेर दनपार 3 तावन 1:30 दिसाचे, कित्याक म्हजो टायम म्हणून आसा 1 दिसाची रिट्रीट त्या सुवातेर आसा. कारवार, कुमटा, गोवा त्या सायडीचे सगळीं येया आनी सुमेच्या दैवीक मोगाक आनी ताच्या कृपेक, ताच्या सक्तेक तुमी अनुभव करा. कित्याक तो बळवंत आनी ताची कृपा आमी सदांच अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू माग्या आयच्या दिसा ते सुम्या तें बळवंत जावं रावा. आमच्या जिविताचे सगळे कुतांत्राचे संवेग
आमी इडे दिवचे नाका बोलवोन सुमेला एक संवरले वयसरा एक पुटी जाय ते जेजू आमचे जिवीत परिवर्तन जाल्ले आज तोच जेजू आमच्या संगात रावतलो आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी जण एकले ह्या वेळा आयकुया. I was been writing my competitive exams. Past 3 years, I studied a lot and put all my efforts, but still I didn't pass. My sister told me about Brother Prakash, that his prayers are very powerful. You put the petition to him, and I also requested her to pray for me a lot. She prayed me a lot during morning, afternoon and night whenever the Brother Prakash prayer session was going on. I too prayed a lot with faith by raising up my hands. With this I had trust. This time, miraculously I have passed. I couldn't believe by seeing my result that I have passed, because I used to fail every time. I thank God for these wonders that He has done to me. I also thank Brother Prakash and his team. Through their prayers, many miracles may happen and many more people come to Jesus. I thank Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव जेसलीन. हांव कतरतावन. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकाराक हांव अर्घ दिवंक शेता. म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्याक हांव देवाडे बक्षाने मागता. पयले टेस्टमनी म्हजे आनी म्हज्या पुताच्या विसा पासत आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन केल्लें. आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें तें आमी सदांच रिपीट करनासल्या. आमचे दोगांचे विसा जावन आमी दोगांय कातार येवन पावल्या. दुसरे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पुताक कठीण ताप आसलो. ताका मेडिसन दिवनी ताप उणें जावन नासलो. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपा पिटिशन केल्लें. आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें तें आमी ताच्या माथ्यार हात दवरून कंटिन्यू ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. दुसऱ्या दिसा जावन ताचो ताप उणें जावन आयलो. म्हजें तिसरें टेस्टमनी म्हज्या भावजीक स्ट्रोक जावन इमर्जन्सी सर्जरी करना ICUंत आसलो. ताचे पासत मागोवंक पिटिशन गेल्लें. आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें तें आमी रिपीट करनासल्या. आतां तो डिस्चार्ज जावन घरा पावला. इतल्या व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक कळसातावन अर्घ दिता. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव जेस्वीन. हांव माल्टांतावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्घ दितां म्हज्या लायफान केल्ल्या भोव व्हड अजापा खातीर. हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पिटिशन केल्लें म्हजे माल्टा नर्सिंग कावन्सिलाचे इंटरव्यू बऱ्या तरान जावचे खातीर. ब्रदर प्रकाश तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव हे वर्ड ऑफ गॉड डेयली सुकयनासतना सांगून आहलें. फेब्रुवारी 15 म्हजे इंटरव्यू आसले आनी हे इंटरव्यू बऱ्या तरान हांवें क्लियर केले. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विंसणार आशिर्वाद आनी बेसावा ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाचेर हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm Adlin, 5 years old. मुझे टेस्टमेंट दिवंक कशेता. म्हाका नो संत पूरा सांगोन आसले. सर्कल आनी वयर 3 times डॉक्टर गेले. आमी उक्कू घालून बोत्तनी येत्या सुनाते. मागीर आमी वर्ड ऑफ गॉड सांगून सुरू केले. Jesus heal me, I shall be healed. Jesus save me, I shall be saved. For you my praise. आता जेजू म्हाका गुण केले. थँक यू.